सो जायती जाण म्हाका विचारताय आयलँडा पगार कितलो आसता काय म्हूण. सो आयलँडा पगार डिपेंड आसता तूं बिगिनर ऑर प्रोफेशनल काय म्हूण. सो बिगिनर्सां आसता 14.1 युरो वीच एप्रॉक्स इंडियेचे 1400 जाताय आनी प्रोफेशनलां तेजे हायर पॅकेज मेळटाय. व्हॉट्सअप एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्हिडिओ. आनीक आयचो व्हिडिओ जावन आसतलो सॅलरीचेर, एकोमोडेशन्स आनीक सेविंग्स आयलँडा जाता वा जायना तें. सो हो व्हिडिओ करपा कारण एक सबस्क्रायबरान म्हाका कमेंट केल्लो की सॅलरी आनी सेविंग्साचेर कितें सांग म्हूण. सो हांव सांगता फकत मुगे एक्सपिरियन्सा प्रमाणे, आनी हांव प्रोफेशनल न्हू. म्हाका जी नॉलेज आहा तीच हांव तुमकां दितां. ती कडेन तुमकां हेल्पफूल जातली. कोण गोंयसून आयलँड कामां येताय जाल्यार कितें कोत्ताय, डिफिकल्ट आहा वो ना तें हांव मुगे एक्सपिरियन्स शेअर कोत्तां तुमचे बरेक. सो फस्ट ऑफ ऑल मेन चार वस्तू म्हणल्यार फस्ट तुका जॉब जाय, सेकेंड तुका एकोमोडेशन जाय, तिसरी तुवें PPSN नंबर करपाचो आनी तेजे उपरांत चवथो बँक अकावंट. सो फस्ट ऑफ ऑल जॉब मेळटा जाल्यार फस्ट सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणटा तें जॉब. कित्याक तेजेर आहा न्हू तें सगळें, इनकमाचेर आहा सगळें करपा तें मुखार. सो फस्ट इजियस्ट वे म्हणल्यार जॉबा एप्लाय करपाचो इंडीड वेबसायटीचेर. इंडीड म्हजी हिसपान फास्टस्ट सामकें तुका जॉब मेळपा रिप्लाय करपाक. ओ तुज्यांनी सेकेंड थिंग जाता की जशे कॅफेज आहाय आनी खूंय आहा तुज्यान वॉक इन वचपाचें तेंचे बरें, आनी बरें पोलायटली तेंकां सांग की काम आहा तुमचे कडेन आनी चोय मुगे CV काम आहा जाल्यार आपणा सांग म्हूण. आनी मागीर तुगे कॉन्टॅक्ट नंबर बी CVचेर उरता न्हू, तो कॉन्टॅक्ट कोत्ताय ओ ईमेल कोत्ताय. चड प्रोफेशनली ईमेल कोत्ताय, कॉल कोन्नाय ते. ईमेलीचेर जाता हिंगा सगळें कॉन्वर्सेशन. हिंगा बिगिनर जॉब म्हणल्यार आसताय ते हॉस्पिटॅलिटी जॉब्स, रिटेल आनीक डिलिव्हरी ड्रायव्हर आनीक वेअरहावसां. सो थिंग तुका इतलें एक्सपिरियन्स अशें नाका. तुका तेम शिकयताय, तेम दाखयताय कितकोन कितें करपाचें तें. जायती फॅक्टरी आहाय, जायत्यो एक आनी दोन न्हू, सगळे आख्खे हिंगा गॉलबेक न्हू, डब्लीन आहाय, कॉर्क आहाय, किल्केनी, सगळ्याक हॉस्पिटलां मेळटाय जॉब्स. आनी एक जॉब आहा क्लिनिंगाचो, क्लिनिंगा म्हूण जॉब उत्ताय. सो तेंग तुका एक्सपिरियन्स बी नाका, तेमी तुमकां शिकयताय. एक मेन इम्पॉर्टंट थिंग सांगपाक विसरलो हांव की रेफरन्स. हिंगा रेफरन्स जाय पडटाय, 2 रेफरन्स जाय पडटाय. सो तुवें गोंयांत काम केलां न्हू 2 कोडे पयलीं, तेजी रेफरन्स थिंग पडटाय. इनकेस तुमकां रेफरन्स ना थिंगाचें गोंयचें जाल्यार तूं हिंगा रावता तेंगे लँडलॉर्ड कोण आयरीश लँडलॉर्ड, तेंगे रेफरन्स जायत जाल्यार तुका ते हें कोत्ताय. आनी रेफरन्स मेळना जाल्यार मातशें तुगे लेट वतले. सो जेन्ना तुमी जॉबा एप्लाय कोत्ताय आनी तुमकां रिस्पॉन्स येता परतोन आनीक इंटरव्यू घेताय, त्या टायमार तुमी तेमकां विचारूंक जाय की हो जॉब फूल टायम ओ पार्ट टायम काय म्हूण. कित्याक जायत फावट अशें जाता की तेमी पार्ट टायम परमनंट म्हूण कॉन्ट्रॅक्टाचेर बरयताय, बट ते फकत तुमकां बिलो 39 आवर्स मेळटाय. केन्ना 32 मेळटाय, केन्ना 35 मेळटाय, केन्ना 37 मेळटाय. सो तो तुमगेलो पार्ट टायम जाता कॉन्ट्रॅक्ट. आनी 39 आवर्स मेळ्ळे आनी अबाव मेळ्ळ्यार तो तुगेलो फूल टायम जाता. सो हिंगा मातशें तुमी कॅरफूल रावूं जाय. सो तुमकां हिंगा सेवींग करपा जाय जाल्यार तुमी फूल टायम जॉब घेवपा जाय. आनी पार्ट टायम जॉब घेयलो न्हू जाल्यार म्हजे हिसपान तुमगे सेवींग जावपा ना. कित्याक जॉब आसल्यार तुका आसता तुगेलें रेंट, तुका आसता तुगेलें एक्सपेन्सीस, ट्रॅवलींग हें तें आसता, आनी तुमकां घर धाडपा बी आसताय पयशे थोड्यांक. सो तुगे तितली सेवींग जावपा ना कंपेर्ड टू फूल टायम जॉब मेळ जाल्यार. सो जायतीं जाणां अशें जाता की जे बिगिनर्स येताय तेंकां फूल टायम मेळना, ते थोडे स्ट्रगल कोत्ताय, तेंकां फकत 30 आवर्स 32 आवर्स मेळटाय. आनी जे प्रोफेशनल आसताय तेंकां डायरेक्ट कॉन्ट्रॅक्ट मेळटा. सो तेंकां 40 आवर्स आनी तेंकां ती पॅकेज येता. सो म्हजे हिसपान मुगे एक्सपिरियन्सा प्रमाणे हांव आसलो जाल्यार हांव कितें कोत्ता आसलो 32 आवर्स पासून येता आसलो हिंगा, आनी मागीर त्याच पिरियडा मदें हांव दुसरें काम सोदूंक लागता आसलो. कित्याक फूल टायम जॉब मेळपा मातशें डिफिकल्ट लागता हिंगा. थोडेशे लोक लक्की उत्ताय तेंकां मेळटा जॉब, बट थोड्यांक मेळना. सो आनी एक इम्पॉर्टंट थिंग म्हणल्यार जेन्ना तूं हिंगा ट्रॅवल जाता तुका जॉब मेळटलो, बट तुवें येता तेन्ना एटलिस्ट म्हजे हिसपान एटलिस्ट 2 लाख तरी 2000 युरो घेवन येवपा जाय हिंगा. कित्याक तूं आसतलो प्रोबेशन पिरियडाचेर आनी जस्ट इन केस तुवें कितें जालें जॉबार अशें तशें जाल्यार तुका जॉबार काडलो कितें केलें जाल्यार तुका सर्वायव जावपा पयशे जाय. आनी हिंगा वस्तू बीन खूब एक्सपेन्सीव. हांवें लास्ट व्हिडियो तुमकां दाखयलां शॉपिंग वो कितें खावपाक वो कितले पयशे लागताय ते, एकोमोडेशनाक कितले पयशे. आनी हांव हेंय बी सांगूंक सोदतां की 1 लाख वो 2 लाख गोंयसून कोण येताय तेंकां इजी न्हू म्हूण. थोड्यांको आसताय, थोड्यांको आसनाय, बट आपणागे सेफ्टी आपणा कडेन आसता न्हू. दुसरो कांय तुका हेल्प करपा ना हिंगेल म्हणटकूच. आपणाको जाता ते भाशेन घेयन
हिंगा सर्वायव जाल्यार बरें न्हू. आनी हेंय सांगता तुमी म्हणटले की 2 लाख वा 3 लाख कित्याक जाय काय म्हूण. सो 2 लाख म्हळ्यार कितें, हिंगा डब्लीन रावता जाल्यार शेर्ड बेडरूम, एक बेडीचे सिंगल बेडीचे पयशे 500-600 युरो काडटाय तेमी. सो 2 म्हयन्या तरी पयशे उरोंक जाय तुका कडेन. आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार ग्रोसरी खावपा जेवपा जाय, बसी जाय, तूं खंय सीवी घालूं वयतलो, हिंगा थिंगा वयतलो तेका जाय. आनी फोन, मेन इम्पॉर्टंट फोन आनी इंटरनेटा तुगेले 20 to 25 युरो वयताय म्हयन्या. इंटरनेट नासतना हिंगा कांय चलना तुगेलें, सगळें मोबायलाचेर करूं पडटा न्हू. सो नेक्स्ट पार्ट म्हणल्यार एकोमोडेशन मेळटा कितकोन. सो एकोमोडेशन मेळपा जाय जाल्यार एक तर तुमकां फेसबुकाचेर ओ वॉट्सॅपाचेर ग्रूप आहाय, ओ तुगे फॅमिली ओ फ्रेंड्स कोण आहाय तेंची थ्रू मेळटले. ओ एक वेबसायट आहा daft.ie म्हूण, daft.ie. तेजेर वचपाचें आनी मागीर तेजेर चॅक करपाचें. तेजेर रेंटाक ओ रूम, शेर्ड रूम बीन आहाय जाल्यार घालताय तेमी. सो म्हजे हिसपान एक सिंगल बेडीचे डब्लीन घेताय तेमी 500 to 600 युरो बेडीचेच. एक रुमा आसतले 3 वा 4 जाण. आनीक इन केस तूं कंट्री सायड रावता जाल्यार तुका सिंगल बेड मेळटलो एक, तेजे आसतले 550-500 युरो. बट तूं सिटीन रावता जाल्यार चड एक्सपेन्सीव. आनी बी केअरफूल ऑफ स्कॅम्स खूब जाताय फेसबुकाचेर. जेन्ना तुमी सोदताय न्हू जाल्यार ते स्कॅम खूब जाताय. कित्याक तेमी कितें म्हणटाय, पयलीं पयशे ट्रान्सफर कर, आपण रूम बूक करून दवरता म्हूण तुका. बट ना, तेश कोन्न आसना. फेसबुकाचेर न्हू तें, तुका कॉन्टॅक्ट ओ कांय आसना. सो म्हजे हिसपान पयलीं तुमी अशें करून शेर्ड हितून रावाय आनी जशें मागीर तुमी हिंगा येयले आनी मागीर तुमी ओन सोदूंक लागता न्हू, तेन्ना तुमकां इजी जातलें. सो मागीर तेन्ना मूव जावंक जाता, तुमी घर घेवंक जाता आनी मागीर तुमी रेंटा दवरूंक जाता अशें करून. सो आनी तिसरें म्हणल्यार PPSN नंबर, तो पब्लीक सर्वीस नंबर तुमकां हिंगा जाय पडटा काम करता जाल्यार. अदरवायज तुमगे टॅक्स सारको वचपाना. आनी तें तुमी एप्लाय करता जाल्यार तुमगेलो प्रूफ ऑफ एड्रेस जाय आनी तुमगे पासपोर्ट आहा जाल्यार पासपोर्ट ओ तुमगे IRP कार्ड कितें आहा तें यूज करपाचें, तेंकां दिवपाचें. आनीक तें रोखडें मेळटा विदीन 15 days मेळटा दिसता म्हाका. आनी इन केस फास्ट जाय जाल्यार म्हाका दिसता जॉब ऑफर ओ जॉब लेटर तुमकां आहा तें दिलें जाल्यार फास्ट जाता. आनी जस्ट इन केस तूं PPSN नासतना तूं कामां लागलो जाल्यार तुगेले तेमी इमर्जन्सी टॅक्स काडटले आनी चड टॅक्स वयतलें तुगेलें. मागीर तूं दिसतलें की हांव इतले टॅक्स वयता आपणालें म्हूण. तेका लागून तो PPSN नंबर जाय. आनी जसो तुवें तो PPSN नंबर तेंकां दिलो मागीर तुगे तें पयलीं कट केलो ते पयशे पासून तुका परतून रिटर्न मेळटले. आनी फोर्थ म्हणल्यार हिंगा बँक अकावंट हिंगा सारको नेसेसरी. कित्याक हिंगा कॅश इन हँड काम नाय. आनीक तेका लागून तुका बँक अकावंट जाय पडटा. कित्याक सॅलरी ट्रान्सफर जावपाक ओ कितें अशें करून ट्रान्जॅक्शन करपाक कोणा पयशे धाडपा जाय जाल्यार ते जाय पडटाय. आनीक बँक अकावंट ओपन करता जाल्यार सेम डॉक्युमेंट हांवें प्रिवियस सांगलाय ते, प्रूफ ऑफ एड्रेस तुगेलें आनीक पासपोर्ट. आनी समटायम्स दे मायट आस्क फॉर PPSN, बट रेअर केसीस तेमी चात्ताय. सो आनीक स्टोरी सांगता तुमकां. हांव जेन्ना येयल्लो न्हू तेन्ना म्हाकाय बीन तशें जालें. मुगेलें लॅटर येयलोलें बँकांतल्यान, हांवें सगळें प्रूफ बी घायलो आनी लॅटर पावलें आनी तें बाय मिस्टेकली लँडलॉर्डान केलें की हो ना म्हूण हिंगा आनी मुगे लॅटर परतोन गेलें. सो जेन्ना परतोन वयतकच मागीर म्हाका बँक अकावंट परतोन तेंगे कितें प्रॉब्लम जाला आनी मुकोडें तेमी प्रूफ ऑफ एड्रेस मागलें परतोन. हांवें घर चेंज केलें आनी मुको तेमी प्रूफ ऑफ एड्रेस मागलें. मुगे लँडलॉर्डान फकत म्हाका रिटर्न लॅटर दिलोलें बरोवन. तें कोताय ना. एक तर तुगे नांवार आसूं जाय कॉन्ट्रॅक्ट, नाजाल्यार तुका कडेन युटिलिटी बील आसूं जाय खंयचेंच. हें दोनी मुको नाहलोलीं. सो हांवें वोडाफोनाचें ओ खंयचें हें घेयलें, पोस्ट पेड कार्ड घेयलें मोबायलाक इंटरनेटाचें. सो तें बील त्या एड्रेसाचेर येवपा लागलें. 1-2 म्हयने येयलें म्हणटकच मागीर तुज्यान तें बील तेंकां दाखोवपा जाता आनी तें यूज करूंक जाता. जायत जाणांक खबर नासलें. जायत जाणां फकत लॅटरू मेळटालें लँडलॉर्डा कडेन आनी तेमी तें एक्सेप्ट करूं नासलें. सो जायते जाणां खबर नासतालें, बट म्हाका जायते जाण सांगतालें की कितें जालें काय म्हूण तो विडियो. सो एशें जालां की युट्यूबाचेर एक ऑप्शन येयलो आहा ऑटो डब ऑप्शन म्हूण, तो ऑटोमॅटिकली इंग्लिशीन हें जालो आहा. सो तुमी सेटिंगां वचून थिंगा ऑटो डब ऑप्शन म्हूण आहा, हो एक सेटिंगां ऑप्शन आसतलो. सो तुमी थिंगा तें चेंज करपाचें, ओरिजिनल म्हूण, हिंदी ओरिजिनल म्हूण, इंग्लीश आहा तें काडपाचें आनी हिंदी ओरिजिनल घालपाचें. मागीर तुमकां सारकें क्लियर आमगे उलयता तें आयकों येतलें कोंकणीन. मुको दिवपा आहलो तितलें हांवें इन्फॉर्मेशन दिलें तुमकां. आनी जो कोण गोंयकार भाव भयण आयलँडा येवपा आहाय तेंकां बेस्ट ऑफ लक तुमगे फ्युचर. आनीक सांबाळून अशें करून रावाय. आनी सेविंग्सा सांगता तुमकां, सेविंग्स तुमचेर डिपेंड आहा तुमी कितलें मोडटाय तें. सो एक्सपेन्स बीन तुमी चोयनू कोराय सगलें, तुमचेर डिपेंड आहा.
म्हज्यान कांय सांगो जायना कितले कितली सेवींग जाता तो हिंगा. सेवींग इज ऑलवेज डिपेंड ऑन यू. सो थँक यू एंड आय होप आय हेल्प्ड यू इन दीस विडियो. आनी मातसो विडियो शेअर कराय. म्हाकाय बरें दिसतालें शेअर केलें म्हणटकूच, लायक कमेंट केलें म्हणटकूच. इन केस हांव रॉंग आहा जाल्यार तुमच्यान पासून कमेंट सेक्शनान सांगो जाता की ही मिस्टेक जालो आहा म्हगेली. सो म्हाकाय बीन शिकपा बरें न्हू, म्हाकाय बीन नॉलेज मेळटली मातशी. सो थँक यू एंड सी यू इन नेक्स्ट विडियो.